संतोषान वडुल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता पवित्रांत आमकां नवें रचन केला पवित्र सभेंत आमकां नवें मिसाव दिला तुज्या उपकारा करगा पाठयता तुजी दया आमचे देवो म्हूण मागता उदराय कत्रेकता तुज्या आमी बागेता संतोषान वडुल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो सुम्याच्या सर्ग प्रवेशाची परब आज आमी संभ्रमता. सुम्या जेजूची हे स्वर्ग प्रवेशाचें घडीत ताचें मिसांव ह्या संवसारांत संपूर्ण जालें म्हणून सांगूंक आसचें एक सत. ह्या सतसंगाता त्या सुम्यान ताच्या स्वर्ग प्रवेशाच्या वेळार आमकां सर्वांक ताचे बरीच सुवार्ता प्रगट करूंक ताका साक्ष जावंक आपोवणें दिलां. हें आपोवणें घेवन आमी आमची दिश्ट सर्गाचेर सर्गींच्या वस्तूंचेर आनी देवाचेर कसयता आसतना आमच्या जिणयेंत बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक जाय जाल्ली कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमी पातकां केल्यांत आमचे गुन्यांव आसात, अपराध आसात, उणेपण आसा, अस्कतकाय आसा. हें सकड उगडासाक हाडन देवा लागचें आमी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडा उसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बेगीन सदांच तुमकां मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकारांतून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत सोमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत महिमा देवाक सर्गीम आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर
उचाराया सरपोतवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पोता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काटा आमची खाकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवे एकलोच तो पवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया सर्गींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनुष्य सैम तुवें तुजे महिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेग आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवे आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप म्हज्या ग्रंथच्या पयल्या भागांत एथिओपिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळटावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रत्म्या मारिपात आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या संगती विशांत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जाला म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशांत तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सर वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावचे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशांत म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवावन उदकाचें स्थान दिलां पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्रत्मेचें स्नान घेतल्यात अशें धर्मदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचे राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही पूण तुमचेर पवित्रत्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. पूण इतलें सांगून जाताच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें वाडत वेतना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर नेसलेले दोग जण एकाचताने तांचे सशीन उबे जाले. ते म्हणाले गलिलेच्या मनशान तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात. हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतर हे देवाचे वडकार.
संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस पसरत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस पसरत वेता सोमेस पसानो ताळयो पेटा बोबाट मारो देवाक जैता गीत गाया अत्युन्नत देवाची बिरान आमकां आसूंक जाय कित्याक आपले प्रितुमे सोदीक व्हरतो राजा तो संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस पसरत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादान सर्वेस पसरत वेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वाकना आमच्या रायाक सिया ताका वाकना संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस पसरत वेता आखे प्रितमेसो राजा तो सगळे तुमचे निपुणाये ताची गीत गाया जनांगाचे सर्वाधिकार ताने घेतला आपल्या पवित्र सिंहासना ताने बसका घेतल्या संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस पसरत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गास चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस पसरत वेता दुसरें वसाप सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें भावा भयणीनो सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता तुमची जिणी देवान दिल्ल्या पवन्याक पावो जाल्ली जावं सदांच लानवीक बळी आनी सोंसणीक जावन चला एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच भावार्थ एकच पवित्रान एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्तां प्रास तो व्हरतो तो सर्व मुखांतर वावरता आनी सोमेस्तांतय तो जियेता तरी पूण
आमच्या मदल्या हर एकल्यांक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना ताणें आपल्या जैताचे परिवारांत कायद्यांक व्हेलें आनी लोकांक देणी दिली. तो उंच चडलो म्हळ्यार अर्थ कितें? तो पयलें धरणीच्या गर्भांत वा पाताळाक देवलो म्हणून अर्थ न्ही. अशें सकला देवन सर्व अंतराळा वयर चडोवन सगळी सृश्टी बरोवंक पावलो म्हण जालें. ताणें लोकांक देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक स्वार्थेगर जावचें, थोड्यांक सभाचे गवळी आनी शिक्षक जावचें देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मन्यारपण दिवचो ताचो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरले वरवीं आनी ताची गूण जानवाय जोडले वरवीं आमी क्रिस्ता थंय शेवटी एकवटून जाणटी जाता. जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेचे बर्तेक पावता. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडोपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. दिसो आयसो आनंदसो आमकां सर्वांक संतोषाचो सोम्या देवाक हसून गावचो उपकारांतून अर्गा दिवचो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडटलें. सतमंतल्याक असलेल्या आश्चर्याची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातांत धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंय वीक ते पियेतीत जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबारून घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसकाक घेतली. पूण ते 11 जण भायर सरन वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांच्या संगता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवण थीर केली. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, सर्गार तावन ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ह्या संवसारांत तावन सर्गाक सोडिल्लो एकलोच आमचो सोमी जेजू क्रिस्त. हे घडीत आमी सोम्याचे स्वर्ग प्रवेशाचे परब जावन आचरता. पवित्र पुस्तका प्रमाणे सोमी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्या 40 दिसा उपरांत तो सर्गाक सोडलो. आनचो मिस्तेर आमी नियाळतना
आनंदाच्या त्या दुसऱ्या मिस्तेरांत आमी आमचो विश्वास प्रगट करता. सोमी सर्गाक चडटा. सतमंता मागणें म्हणटना आमची भावार्थाची उसारणी करून जेजू मेलो, जेजू पुनर्जीवन जालो आनी जेजू सर्गाक सोडलो म्हणलो विश्वास आमी व्यक्त करता. देवाचो पूत मनीस जाल्लें घडीत क्रिसमस. जेजू कुर्सार मरण पावल्लें तें घडीत गुड फ्रायडे आनी जेजू पुनर्जीवन जाल्लें तें घडीत इस्टर. ही तिनी घडितां, ही तिनी भावार्थाचीं सदां आनी ही तिनी मिस्तेर आमी नियाळोन व्हड उत्साहान, व्हड उमेदीन, संतोशान आनी भक्तीपणान संभ्रमता. क्रिसमस येतना आमकां कळटा, गुड फ्रायडे येतना आमकां कळटा, इस्टर येतानाय आमकां कळटा. पूण एसेन्शन संडे सोमे जेजूचे ते स्वर्ग रोहणाची ती परब येताना पास्का काळाच्या 7व्या आयतारा ही परब कसलींच आवाज करिनासतना कपरे विणे पाशार जाता. बायबलांतावन आमी समजून घेतिल्ल्या प्रमाणे सोम्या जेजूचे चरित्र देवातावन वा सर्गातावनूच आरंभ जाता. देवा संगी आशिल्लो सोमी जेजू क्रिस्त, सर्गार आशिल्लो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक मनीस जावन येता आनी हाका आमी म्हणटा द मिस्ट्री ऑफ इन्कारनेशन. सोम्याच्या मनशावताराचो तो मिस्तेर. आनी सोमी जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत देवाची खुशी पाळून देवान दिल्लें तें मिसांव संपूर्ण करून सर्गाक वेचें तें घडीत दी एसेन्शन ह्या सोम्याचें स्वर्ग प्रवेश म्हणून आमी सांगता. सोमी ताच्या स्वर्गरोहणा वरवीं परत पयलें आशिल्ल्या ताच्या महिमेक, त्या महिमेच्या स्थितीक थंय पावलो. जेजू जल्मताना बसावणी हाडून आयिल्लो. ही केम विथ द प्रॉमिस. आनी जेजू स्वर्गरोहण जावन सर्गाक चडताना ती बसवणी पूर्ण करून, संपूर्ण करून गेलो, फुलफिलमेंट. आनी हें स्वर्गरोहण सोम्याचें हें घडीत हो मिस्तेर द कल्मिनेशन ऑफ हिज मिनिस्ट्री. ताच्या मिसांवाचें तें उत्तुंग आनी तें परम शिखर. धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतलें पयलें वाचप आज आमी आयकलें. धर्मदूताचें हें पुस्तक बरयणार वांजेलिस्त लूक. हे धर्मदूतांचें कृत्यां वा धर्मदूतांची हे इतिहास सोम्याच्या स्वर्गरोहणाचें घडीत उल्लेख करून आरंभ करता. पूण होच लूक ताचो वांजेल स्वर्गरोहणाचें तें घडीत उल्लेख करून अखेर करता. ताच्या वांजेलांत जेजू मनीस जावन सोडवणदार जावन ह्या संवसारांत ताणें तें मिसांव संपूर्ण केलें. आनी धर्मदूताच्या त्या कृत्य पुस्तकांत जें कितें सोम्यान केल्लें तें मिसांव आपोस्तल, शीस, पवित्र सभा पवित्र आत्म्याच्या बळान मुंदरून व्हरतात. आनी पवित्र सभा, ती सुरवली पवित्र सभा कशी घट जाली, कशी बळादीक जाली म्हणलो एक उल्लेख, तो एक प्रस्ताप सांत लोक करता. जेजू सर्गार सोडलो म्हळ्यार हो जेजू हो संवसार सांडून, आमकां सगळ्यांक सांडून, अनाथ करून, एकसूर करून गेलो म्हणून अर्थ जायना. बगार जेजू येदोळ पर्यंत मनीस जावन संवसाराच्या एका निर्दिश्ट जाग्यार देवाची महिमा दाखयिल्लो, देवाची काकुळत
देवाचो मोग ताची दया हें सकड परगट करून थंय लोकांक लाभाशें केल्लो होस सुमी जेजू क्रिस्त आतां सर्गार बापा संगी मेळोन ताचें हजरपण आनी ताचो स्पिरीट सगळ्यांक सगळ्या संवसाराक सगळ्यांनी सदांच हर एकल्यांक लाभाशें करता. ताच्या स्वर्ग प्रवेशाच्या वेळार सोम्यान दिल्लो संदेश आपोस्तलांच्या कृत्यांत आज आमी आयकल्लो. तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी संवसाराच्या पंथांतावन पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष जाया. आनी होच संदेश आमी मार्काच्या वांजेलांत आज आमी आयकल्लो. वसा सर्व रस्नांक तुमी सुवार्ता परगट करा आनी ही सुवार्ता त्याच शिसांनी सगळ्या संवसाराक वचून परगट केल्ले म्हणून मार्कू आमकां सांगता. आनी लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा सोमी जेजू क्रिस्त सर्गाक सोडून वेताना ताणें शिसांक आशिर्वाद दिलो आनी त्या शिसांनी ताचें आराधन केलें. भोव उत्साहान संतोशान ते पाटी जेरुजलेमाक गेले आनी जेरुजलेमांत थंय देवाळांत हर एक दीस देवाची स्तुती गायन करूंक ते लागले. हांगासर एक गजाल समजोवचें भोव गरजेचें. जेजू मेल्या उपरांत हे शीस बेजारायेन भरिल्ले, हे शीस देदेस्पर जाल्ले. सोमी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्या उपरांत थोड्या शिसांक एका रितीचो दुबाव आसलो. थोडे फावटी तो दिश्टीक पडटाना त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताक तांणी मेल्लें म्हणून चिंतलें. पूण स्वर्ग रोहणाचें घडीत तांणी तांच्या दोळ्यांनी देखताना ते देखल्या उपरांत तांकां तांच्या जिविताक एक नवी दिशा लाभता, नवो परवसो तांच्या जिवितांत हाडटा. हें सर्ग प्रवेशाचें हें घडीत तांकां धैर्य दिता, तांकां भळादीक करता, तांचो संतोश वाडयता, तांचे थंय नवी उमेद उर्बा उपसाता आनी सुवार्ता परगट करूंक ते साक्ष जातात. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वेतां थंय ती वाट तुमी जाणात. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. हांव तुमकां एक मजतदार धाडटलो. ही सोम्यान सांगली ही उतरां त्या दीस त्या शिसांक खचीत जातात आनी तांच्या जिवितांत एक गॅरंटी येता. सोम्याचें मरण, सोम्याचें जिवनपण, सोम्याचें तें स्वर्गरोहण तो मिस्तेर आमी आमच्या जिवितांत त्या शिसांनी परगट केल्ल्या बरी परगट करता आनी परगट करूंक जाय म्हणून सोम्यान आमकां तो आदेश दिला. आमच्या ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत, आमच्या ह्या पिडेच्या भिरांतेंत, मरणाच्या तडीर आसल्ल्यांक, असहायक जावन वळवळटल्यांक, समस्ये तोंदरे आसल्ल्यांक खंडीत जावन सोम्याचें जिवनपण प्रत्येक जावन हें सोम्याचें स्वर्गरोहणाचें घडीत एक धैर्य जावं दी. तांचे थंय बळ आनी सगत हाडून दी. ह्या दिसांनी अवचित मरण पावल्लीं साबार जाणां आसात. साबार जाणां आमची मोगांची, आमकां वळख आसली, आमकां लागशिल्ली. तांकांय सोम्यान बसयलेलो तो जागो, तो सर्ग फावो जावं दी. सांपावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आज आमी आयकलें, क्रिस्तांतय भावार्थ दवरल्या वरवीं आमी क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेच्या बर्तेक पावता. वय क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेच्या बर्तेक आमी पावता म्हळ्यार सोम्यांनी आमकां एक निर्दिश्ट जागो आसा म्हणून रुजू करून दिला. आनी त्या जाग्याचेर दिश्ट दवरून सर्गींच्या वस्तूंचेर आमी दिश्ट दवरून जियेत आसतना आमचें क्रिस्ती जिवीत
एकामेकाक एक अर्थ दिवची तशेंच मोग मैपास दयाळ कुमोगवांची जावं दी. सत म्हणटा देव बापा सर्पदेदरा बापा सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्यारी गर्भे समलो आमकां मरितां जन्मलो 5 विलत काल ताणें सुसले ताका कुर्सा सुटलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे सामेल्यांतलो परचून जिरलो सर्गांत सरलो सर्पदेदार देव बापाच्या उजव्या बसला तेंतांची आनी मेल्ल्यांची मुनशिबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्रत्म्या कातोलीक पवी सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जेवण भावण ससण्याचें जिवीत आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान तो सर्ग प्रवेश जाताना सर्गार चडताना आमकां ताचे मिसांव मुंदरून व्हरूंक आदेश दिला आनी हे मिसांव आमचे पातयेणेन बावार्थान तशेंच स्थिरासन करूंक जाय जाल्ली कृपा आमी मागया. तुमची सवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेक दिल्ले मिसांव सोलोन व्हरच्या आमच्या बापसाहेबाक सर्व बिस्पांक याजकांक आनी धर्मिकांक तशेंच लायक मुखेल्यांक तुज्या पवित्रात्म्याच्या देण्यानी बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांकां स्वाधिकार निस्वार्थीपणी तांचे ताब्यान आसच्या लोकांच्या तशेंच परिसराच्या अभिवृद्धी खातीर वापरूंक आनी शांती समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां कुरपेन आनी उर्बेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व क्रिस्ती कुटुंबांनी सोम्याचो आदेश समजून आपले दुखीवंत आनी जबाबदारी बरयत जिविता वरवीं उतरान आनी करणेन सोम्याच्या मिसावांच्या बळादेक साक्षी जावंक तांकां तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व भुरग्यांक तशेंच युवजनांक आशिर्वादीत कर. तांणी सर्वांनी जानवर आनी देवबिरांतेन वाडोवन जेजू क्रिस्ताचे मावल्यां रुपीत करन बरो फुडार बांदून हाडूंक तुजी ससाय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गार प्रवेश जाल्लो जेजू आमा सुमेस्तांच्या घरांनी काळजा मनांनी प्रवेश जावं आमकां सर्वांक बऱ्या भलायकेंत सांबाळो आमच्या सर्व वावराक प्रतिफळ लाभोवन आमकां जेजू गेल्ल्या कडेन सर्गाक पावोंक दया करूं म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. माऊनपणान आमचे काळजाचे अत्रेग त्या सदेवाक आमी समर्पिया. आमची सबार मागणी आसात प्रत्येक जावन ह्या वेळार सर्व पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आस्पत्रेंत घरान पिडेन तशेंच बियान वळवळोन आसात तांची सेवा करतल्या डॉक्टर नर्सां आनी सर्व सिबंदी खातीर आमी मागया. मरणाच्या तडीर आसल्या खातीर आमी मागया. सुम्याचें तें स्वर्गरोहणाचें गणीत तांकां धैर्य दिवन दी. मगळा आमच्या बापा तुज्या पुतान ताच्या मरण जिवनपण आनी स्वर्गरोहणा वरवीं देवपणांत भागीदार जावचें तें भाग आमकां फावो केलां. हें भाग घेवन आमी ह्या संवसारांत जियेवन आसतना तुजें मिसांव मुंदार व्हरूंक तशेंच तुज्या पुताक मोगान सेवेन साक्ष दिवंक जाय जाल्ली कृपा आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. जीवन मुझे सोमिया वर्ते देने माका संसारिया पयना जाऊ ये करे बलिदान पातकी जिने मुझे नेना बेटो कशे उदार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार
विस्तार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्यासारखे जीवन मुझे सुमिया वर्ते देने माका संसारिया पोयना सावये करे बलिदान. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीवंता बापा, तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकणणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. ह्या यज्ञांत तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मौन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय ओबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यशानी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 दळबारा सो सर्वेस्पर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओन सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच. ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका नव्यान दिन वसलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात
आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थास घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन पुनर्वरवी तुवें आमकां सोडिलाय सुमिया. संवसाराच्या सडवंदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या आबागेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती, भगेवून झुजय तिसो पती, भगेवून तूं धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदननी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची उतरां पातयेवन ताणें शिकयलेलें तें मागणें म्हणून देवा बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां गाळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशानात रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये
संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्लीं आमी सकड सुभागी सुम्या तुमची म्हाका फोना पूण उतांस म्हाका भलायकी मेळटली मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तूं खास म्हाका दिवो जिणे नंदन करताय स्वागत मोगाड सोमिया काळजांत मन मागता म्हाकाच तुका दिवो तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाड सोमिया काळजांत मन मागता म्हाकाच तुका दिवो तुजे दयेक जाता कानाम तुझ्या पोसताय कुर्बेज लाभयताय सुकोन गेल्या शेळया गोपान पाटींग येतात स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत मन मागता म्हाकाच तुका दिवो तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत मन मागता म्हाकाच तुका दिवो तुजे दयेक जाता प्रार्थुया सर्गींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशां सैम तुवें तुजे महिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितान वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेग आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद सुमे जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाचे बागे फेस्त मागता जेजू सर्गार सोडलो हें घडीत हें सत हो मिस्तेर आमच्या सर्वांच्या जिवितांत धैर्य हाडून दी आमचें भिरांत पयस करून दी
मोगा संदेश घेवो सोम्या मी वेता तुझे कृपे बोळा रस्तुचे परगडता मासा रक्तान तुझ्या पोषण आमचे केलाय कृपे बेसावानी आमकां तुवें बोलाय मोगा संदेश घेवो सोम्या मी वेता तुझे कृपे बोळा रस्तुचे परगटा मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरीम आशीर्वादी आमकां जेसूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या आशीर्वादी आमकां भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.